बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। आयतार असो दीस, साबत असो दीस, समयाच्या हजरपणांत आमचो वेळ करशीत असताना आमी विविध त्यासांव बसून मागया। आज जो कोण जनन दिवसाचेर सण आसा तांचे सांगता आमी संतोष पावता। 68th बर्थडे फ्रांसीस डिसोजा सांताक्रूज मुंबय, फर्स्ट बर्थडे अलाना मारी बॅप्टिस्ट आयर्लंड, 8th बर्थडे हॅस्टन डायस अबुधाबी, हॅस्टन डायस अबुधाबी, आयरीन मार्टिस पांगला आणि हॅस्टन डायस जप्पू। काजरासो वार्षिक दिवस आचर्षितात हॅरल आणि रिल्मा मस्करेनस एयाडी। तुमकाय आम्ही अभिनंदन पठयता। देवा घर गाणी हो गुलाब दिता। दैवीक लोरेत्र मंदिराच्या रेतीर वारी निसाच्या बलिदानाद्वारे आराधनाद्वारे लायव रेतिरेंत वांटो घेतल्या द्वारे तांच्या जिवितांत वरती अद्भुतां विजमितां आनी देवाची आशिर्वादां अनुभव केल्या तांणी। अलाना मारी बॅप्टिस्ट आयर्लंड, ब्लेसिंग्स रिसीव्ड इन माय पर्सनल लायफ, लिनेट सिक्वेरा मुंबय, मॉनिका डिमेल्लो बोरिविली, एमिल्डा हेलेन डिसोजा मुल्की, रेनेशा फेर्नांडीस मीरा रोडु, सल्वादोर कोयेल्लो अडियार, रोनाल्ड पिंटो फेरार, हेराल्ड डिसोजा आणि विल्मा मार्टिस, आलिस पिंटो मँगलोरु, अव लेडी ऑफ वेलंगणी वेलंगणी मेय जमानाक, जॉयस डी अल्मेडा, बऱ्या कॉलेजीन ॲडमिशन मेळलेल्या बसोत आणि बरी भलायकी लाभलेल्या बसोत, बेनिसा डिसोजा कुर्ला वेस्ट, तेरेसा लोबो आणि कुटाम मागुंडी, क्रिस्तिना डिसोजा घाटकोपर मुंबय, क्लेमेंट लोबो आणि वीरा लोबो दुबय, नॅन्सी तावरो बरी बरें पॉयंट जाल्ल्या पासून देवाक अर्घ आनी हो गुलाब दितात। आमी सांगता मेळोन म्हणया अर्घ आनी हो गुलाब तुका सुम्या जेजू, अर्घ आनी हो गुलाब तुका सुम्या जेजू। आता आमी विविध देसा पासून आमी मागया। कोर्टाच्या केसींत तांकां जैत लाभच्या पासून एमिल्डा सल्डाना मँगलोरू, बरी भलायकी लाभच्या पासत एमिल्डा सल्डाना मँगलोरू, विशेष तेसांव मिशेल डिसोजा USA अमेरिका, कॅन्सर पिडितान गूण जावच्या पासत हेलेन जीत क्वाड्रस बँगलोरू, जवाळी म्हणल्या गांवांत असचे भवानी, काळजाच्या पिडितान कष्टता आस्पत्रांत आसा ताणें विगिन्स बरें जावच्या खातीर, आस्पत्रांत असल्या आपल्या मोगाच्या मनशांनी विगिन्स बरें जावन घरा येवच्या खातीर, सर्जरी बऱ्या तरान जावच्या पासत, बऱ्यांतल्या बऱ्या कॉलेजींत विद्या संस्थांत प्रवेश मेळच्या खातीर, IELTS OET एग्जामांत पास जावच्या खातीर, CA एग्जामांत पास जावच्या पासत, परगांव वचून साध्य जावच्या पासत, ती विजा वेळार मेळच्या पासत, परगांवांत गेल्ल्या लागीं वेळार तें काम जावच्या पासत, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळच्या खातीर, सांबाळ पाटीन दवरलो सांबाळ वेकन्स मेळच्या खातीर काम वेची भिरांत आसा त्या एका व्हड आपायांत तांकां राखच्या पासत, बिजनेस क्लोज जावचे आसा तांतले राखच्या खातीर, व्हड रीण आसा त्या रिणांतले देवान तांकां बचाव करच्या खातीर, रीण फारीक करूंक देवान फोव करच्या खातीर, तांकां हे जे आसले पयशे पाटी येवच्या खातीर, कोर्टाच्या केसीन जीक लाभच्या खातीर, ह्या सर त्या सांग बसत आमी सांगता मेळोन मागया। आयकमचें प्रार्थन येसोम्या, आयकमचें प्रार्थन येसोम्या। आता आमी मरण पवल्या सर मलकड्या बसत आमी मागया। पुलकत्यांचो उडास करता जॉन पिंटो निरुडे, देवादीन रिटा डिसोजा सिरवा, देवादीन मार्क फेलिक्स कोयेल्लो पालिमार, देवादीन इजिदोर आणि विन्सेंट कोयेल्लो पालिमार, देवादीन बेनेडिक्टा आणि फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा, देवादीन थॉमस डिसोजा आणि कुटुंबासल्या मलकडांचो उडास करता, जेकब क्लोटिल्डा डी अल्मेडा मुल्की, देवादीन सेलिन डिसोजा नेरुल नवी मुंबय, देवादीन एलिझाबेथ पिरेरा मँगलोरू, फर्स्ट डेथ ॲनिव्हर्सरी जॉन लिगोरी ॲब्रियो मुडबिद्री, देवादीन विक्टर डिसिल्वा कुटुंबा सरलेल्या मलगड्याचो उडास करता बेनेडिक्टा सेरावो पालाडका, सेकंड डेथ ॲनिव्हर्सरी देवादीन बेनेडिक्टा डिसोजा आणि देवादीन फ्रांसीस डिसोजा, देवादीन कार्मीन लोबो आणि कुटुंबा सरलेल्या मलगड्या पासत, देवादीन अलेक्स सिक्वेरा करिंबितेल, 80th बर्थ ॲनिव्हर्सरी
देवाधीन अनारोजिन रोमियो डिसिल्वा सावंतवाड़ी, देवाधीन ब्रदर हेनरी सिक्वेरा पांबूरु, देवाधीन कार्मिन कर्डोजा तेल्लार कारकला, देवाधीन एलियास कर्डोजा तेल्लार कारकला, देवाधीन वलेरियन कर्डोजा तेल्लार कारकला, देवाधीन सरिता नी जेराल्डोबो बडियार, सिक्वेरा गेल्या कुटुंबा सरलेल्या मलकडा सुडास करता मॅगदेलिन सिक्वेरा मारोल मुंबई, देवाधीन इवलिन पिंटो कुप्पे पताव, देवाधीन आयरीन रिटा मिनेजेस दुबई, देवाधीन फ्रांसिस फर्नांडीस आणि मोनिका फर्नांडीस आणि कुटुंबा सरलेल्या मलगडी बंच वळता, देवाधीन जल्ल्या सर अनाथ आत्म्या सोडास करता रोनी पिंटो फेरार, देवाधीन रॉय रोशन आणि मॅक्सिम आणि कुटुंबा सरलेल्या मलगडा सोडास करता रॉनी पिंटो फेरार, 18th डेथ ॲनिव्हर्सरी लूसी मरिया टेलिस एडपदव, देवाधीन ऐरीन डिसोजा मॅंगलोरु, देवाधीन स्टीवन डिसोजा एयाडी, 7th मंथ्स माइन मास सातव्या महिन्याचं उघडास पौलिन डिसोजा, दुसऱ्या महिन्याचं उघडास रेनिटा रेबेलो कुर्ला वेस्ट, देवाधीन एल्विस पास्कल एलिसा मोंतेरो उद्यावर, ससना सविषयो दीतंका येसमिया निरंतर प्रकाश जेर फंगोदी समाधने इंति विषयो गेउंदी आमे सरलेला समय स्पॉट न जात में देवा जका कोतीन समाधने इंति विषयो गेउंदी आमे सर्वस पौरा आमचा मोगळ रसनारा काकुळ दारा आमचा मोगळ पोसनारा नीती दारा आमचा वडमून सुगारा बलिदान मानून घे देण्या दातारा सर्वस पौरा आमचा मोगळ रसनारा काकुळ दारा आमचा मोगळ पोसनारा नीती दारा आमचा बुडमून सुतारा बलिदान मानून घे देण्या दातारा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या येशू ख्रिस्तची कृपा देवासो मोग तसेच पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. भौमगजनो आज जस्टिस संडे. जस्टिस म्हळ्यार न्याय आणि नीत. आमकां हर एकल्यांक आसा एक अत्रेक आपणाक न्याय आणि नीत मेळा जाय म्हणून. विशेश जावन कोणाक न्याय आनी नीत मेळना तांकां समेस्तांक विशेश जावन मणिपुरांत आनी खंयसर हिंसा चलता जुलूम चलता अत्याचार चलता त्या जाग्यार न्याय नीत देवान स्थापन करच्या खातीर आमी मागया. सांगतास आयच्या लितुर्जीचो संदेश जावन आसा अखंड भावार्थान देवा लागीं मागल्यार आमकां सर संगती मेळटात. जुदेवांक आनी जुदेवनय आसल्यांक क्रिस्तांवांक या हेरांक जर तर नीज खऱ्या एका देवा थंय भावार्थ दवरल्यार आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्त थंय भावार्थ दवरल्यार आमी आनी आमचें घराणें बचाव जातलें. तर एक घडी भर मोगाच्यान आमी दोळे धांपया. अखंड भावार्थान आनी पत्यणीन सगळ्या संवसारांत न्याय नीत स्थापन जावचे खातीर आमी मागया. आनी आमचो भावार्थ शेळला जाल्यार आमचो भावार्थ दंडळला जाल्यार आनी आमचो भावार्थ उतळ जाला शालो जाला जाल्यार देवा कडचे बक्षणे मागया. आनी सांगता म्हणया हांव पदकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बहुड अपराध ह्या पासून भगवान सदां संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थन मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करू आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सस्नच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत सोमिया सोम्या का
बरा संतोषान धड़िये भेटा देवा गर्ग आनी होगलाप दिवे आनी महिमा गव्या महिमा देवा पुन सर्गी आनी शांति ताचा इस्तां सोमसारी सर्वस पौरा देवा सर्गी चाराया सर्पद्वेतार देवा पापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका धीर वास्ता तुझा तर वैभवा पासो आमी तुका वाकणता सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच भूता सोमिया देवा वाचे शेडिये तुम संसाराचे पाप काटाय आमची कापूर कर तुम बापाच्या उज्ज्वल खोस्ताय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रज्ञ सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थोया देवा आमच्या भोमगाळ बापा तुजो मोग करतल्यांक दिसाना असली वर्ती देणी तुवें आमकां तयार केल्याय सर वस्तूंनी आनी सर वस्तूं प्रास अदीक आमी तुजो सुमोग केल्ल्यान आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी हे परी आमचे आशे वर्ती तुवें बसयलेली देणी आमकां फावो जावं हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सवें पवित्रात्म्याच्या एक कोणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना आमेन इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वसप सरस्पर अशें म्हणटा नीत सांबाळा प्रामाणीकपणान चला कित्याक म्हजी सडवण लागे पावल्या म्हजी न्हीद उगडापी जाल्या सरस्पराची सेवा करचे खातीर ताज्या नांवासो मोह करचे खातीर ताचे सेवेक जमचे खातीर ताची भक्त जाल्ल्या परक्या मनशाक म्हणजे साबत बसताय नासतना पालतेल्या आनी म्हजो सल्लो तिरसेणेनी सांबाळतेल्या सकडांक हांव म्हज्या पवित्र पर्वताचेर हाडटलो आनी म्हज्या मागण्याच्या घरांत तांकां संतोश भरीत करतलो म्हजे वेदीचेर तांणी भेटयलेल्यो होम बल्यो आनी यज्ञ म्हाका पसंद जातल्यो कित्याक म्हजें घर सगळ्या परजांक मागण्याचें घर म्हणटली देवाचें उतारें देवाचे वडोपकार सर्प्रजा तुका हर्षूं देवा सर्प्रजा तुका हर्षूं सर्प्रजा तुका हर्षूं देवा सर्प्रजा तुका हर्षूं जा तूं कृपाळ देवा आणि तुजो आशीर्वाद आमचेर पोड तुज्या परजळीस मुखमळाची दीस आमचेर पांग हे वरवीं आख्या संवसारांत
तुझी कुशी कळी सा सर्राष्ट्रां तुझी सर्वण वळकोण घे सर प्रजा तुका हरसूं देवा सर प्रजा तुका हरसूं देवा सर जनंगा तुका वाकानू सर राष्ट्रां तुझी स्तुती करूं तू तांची राजवळखी न्यायनीति परमाने करता तेसा पसंचा लोका शबितायें सलईता सर प्रजा तुका हरसूं देवा सर प्रजा तुका हरसूं सर प्रजा तुका वाकनू सर्वे स्पोरा प्रजा तुका वाकनू देव आमका आपलो आशीर्वाद दी आनी सगली पृथ्वी ताच्या पाया पोडा सर प्रजा तुका हरसूं देवा सर प्रजा तुका हरसूं सर प्रजा तुका हरसूं देवा सर प्रजा तुका हरसूं सां पावलून रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप भावा भयणीनो आतां जुदेव न्हय आसलेल्या तुमचे लागीं हांव उलोवंक अपेक्षितां जुदेव न्हय आसलेल्यांचो धर्मदूत हांव देखून म्हज्या मण्यारपणांत म्हाका अभिमान कित्याक तुमचे विशयांत म्हज्या काश्या खुळयेच्या थंय एक तरासो मोसर पेटोवन तांचे मदल्या थोड्यांक कोणी बाचाव करचो म्हज्या मण्यारपणाचो शेवट तांकां पयस केल्ले वरवीं सगळो संवसार देवा लागीं राजी जालो तर तांकां गोपांत घेतलेले वरवीं कितें सक्कड घडूंक आसात मेल्ल्यांक लांबचें जिवंतपण म्हणा जाय कारण आपणे देणें कशें दिल्ल्या आपोवण्या विशीं देव बिलकूल आपणें मन बदलिना एक काळार देवाक तुमी काल जायनासतना जियेल्यात पूण आतां जुदेवांच्या अविधपणाक लागून देवाची तुमकां काकूळट लाबल्या तशेंच तांकांय एक दीस काकूळट लाबचे खातीर ह्या तुमच्या विदयीपणाच्या काळार ते अविदयी जावंक पावल्यात वय देवान समेस्तांक अविधेयपणाच्या पासांत घाल्यांत समेस्त मनशांक आपणें काकूळ दाखोवचे खातीर देवाचें उतारये देवाचे वडोपकार Alleluia, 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 Alleluia. Jesus sargaraji bari kabar gazai ani loka madli satranchi pida shida गुण करीत गेलो अल्लेलुया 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 सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो तुमचे सबय आसो मातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या जेजू बायसन तीर आनी सिदोनच्या प्रांताक गेलो
तेदवा त्या गावांतली एकली कानान गर्न स्त्री मुखार आयली आनी बोब मारन ताचे लागीं म्हणाली, धनिया दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर, म्हजी दू देंवसार लागून भोव चड वळवळटा। पूण जेजून तिका जाप दिवन एक उतर सयत म्हळेना। थोड्या वेळान ताचे शीस येवन ताचे लागीं परातून म्हणाले, तिका चिक्के दान सोड, आमच्या फाटल्यान ती बोब मारीत येता। जेजून जाप दिली, इज्रायल घराण्यांतल्या सुकोवन गेल्ल्या बकऱ्यांक म्हूण मात्र म्हाका धाडला। ती ताचे मुखार येवन सरपडून म्हणाली, सैबा म्हाका भाव। पूण जेजून तिका जाप दिली, घरच्या भुरग्यांचो उंडो काडन सुन्यांक दिवचो समानी। ती म्हणाली, ते नीज धनिया, तरी पूण सुनी आपल्या धनियाच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके खातात न्हय गी। हे आयकून जेजू तिका जाप दिवन म्हणालो, भाये वर्तो तुजो भावार्थे, तुजे अपेक्षे प्रमाणे तुका जावं। आनी तेस घडये तिची धू बरी जाली। देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता। भोव मोगाच्यानो, आयच्या वांजेलांत स्वामी जेजू कानान गान स्त्रिये लागीं उलोवन अशें म्हणटा। मातेवासो वांजेल आवस्वर 15:20-8, Matthew 15:28। हे आयकून जेजू तिका जाप दिवन म्हणालो, बाये वर्तो तुजो भवार्थ, तुजे अपेक्षे प्रमाणे तुका जावं। बाये वर्तो तुजो भावार्थ, ह्या संदेशाचेर विशयाचेर मोगाच्यानो हांव देवाचें उतर विवरसूंक प्रयत्न करतां। देखून सकड म्हज्या उपरांत सांगा, बाये वर्तो तुजो भावार्थ, बाये वर्तो तुजो भावार्थ। कानान गान स्त्रियेचो भावार्थ कसो वर्तो, कसो श्रेश्ठ, कसो अखंड, कसो सस्निकायेचो आनी कसो तिरासणेचो, हे आमी नियाळ करया। चार विशयां खातीर, चार कारणां खातीर तिचो भावार्थ वर्तो, श्रेश्ठ आनी अखंड। आज आमी न्यायनितीचो आयतार जावनी आमी आचरशितां, जस्टीस संडे। आमकां सगळ्यांक आशा आसा, अत्रेक आसा, आमकां न्यायनीत जायचे जायचे न्हय। हेरांकी न्यायनीत आमी कर्ण दिजे। देखून आयचें पयलें वाचप इजाया प्रवचनाच्या बुकान 50:6 पयल्या वळीर सर्वेस्पर देव आमच्या लगी उलोवन अशें म्हणटा। आयजाया चॅप्टर 56:1, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, नीत सांबाळा, प्रामाणीकपणान चला। नीत सांबाळा आनी प्रामाणीकपणान चला। सकट म्हणया, नीत सांबाळा आनी प्रामाणीकपणान चला। मोगाच्यानो, आमकां ह्या दिसांनी मणिपूर धावन येवच्यो खबरो विशेश रितीन बेजाराय हाडटात। जायतो लोक, 100 वयर आमचो क्रिस्तांव लोक मेलो, तांणी जीव होगडायलो, कितल्या हजारांनी लाखां वयर लोकांनी घरां होगडायलीं, राणांत रुकामळांत यातें हांगासर निराश्रितांच्या जाग्यार तीं रावन आसात। तांकां न्यायनीत जायनाका गी, खंडी जाण आमी म्हणटा तांकां न्यायनीत जायचे। आमचो देव न्यायनीत करून दिना गी। थोड्या वर्सां पयलें 2007 आनी 2008 ह्या त्या वर्सांनी वरिसांनी क्रिस्तांवांचेर हल्लो सरलो, जायते क्रिस्तांव मेले, जायते इगर्ज्यो ते सुवाट केल्यो, जायते जाण निराश्री जाले, देवान न्यायनीत केली गी ना। मोगाचे न्हू, जर तर आमचे भावार्थाचे दिश्टीन आमी पळयता, देवान न्यायनीत केली, कोण थंयसर मेले, आज तांचे पैकी जायते जण सांत सांत भाग्यवंत म्हणून मोगाच्यान तांकां मान आनी सन्मान मेळोन आसा। म्हणजे सर्गींचें राज तांणी आपणायले, देवा थंय एकवटान आसले, मागण्यांत आसले, देव भिरांत तीन सत्तले, सतांनी तीन चल्लेले, देवाच्या राजा खातीर तांकां साक्ष दिवंक एक अवकाश मेळ्ळो। आनी देव कोण उरले तांकां जिणी बदलूंक आनी
स्वताची प्रामाणिकपणाची जिणी जिवंक देवान तांकां एक अवकाश दिलो. ह्या दग दोणे उपरांत भावार्थ चड आनी चड वाडलो आनी चडलो. चड आनी चड लोक क्रिस्तांव भावार्थ आपणावंक लागलो. आतां तांणी तांची इगर्ज बांदल्यात मात न्ही, आनीक भोव व्हडा संख्यान इगर्जेक लोक येता. सुवार्ता परगट जावन आसा. देवाक जावं अर्घ आनी होगलाप. तळया पेटोवन आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप या. जर तर मणिपूर आनी इतर जाग्यार आमकां दोग दोणी मेळटा, मोगाच्यानो जायत्या जाणांक मार्तीर मरोंक क्रिस्ता खातीर साक्ष दिवंक एक अवकाश मेळ्ळो, क्रिस्ता खातीर सोसूंक एक अवकाश मेळ्ळो. उरलेल्यांक भावार्थान जियोंक आनी भावार्थ प्रसार करूंक आतां एक अवकाश मेळ्ळा. पूण आमी सतानी तीन चलोन आसावं गी, हे एक सवाल. देखून तिसऱ्या वळीर इसाया प्रभूच्या बुकान पन्नास आनी सहा वसरान तिसऱ्या वळीर देवाचें उतर अशें म्हणटा. सर्वेस परसो भक्त जाल्या परक्या मनशान अशें म्हणन हे मोगाचे न्हू. सर्वेस्वराचो भक्त जावन आसल्या परख्या मनशान दोन शब्द आसात. एक सर्वेस्वराचो भक्त आनी एक परखी. परखी म्हळ्यार जुदेव न्हय आसलो परखी. आतां आमी क्रिस्तांव न्हय आसल्यांक आमी परखी म्हणटा. आतां सर्वेस्वराचो भक्त तरी तो परखी. ह्या मनशान कितें म्हणन हे सर्वेस्वर म्हाका आपल्या परजे मदलो काडून भायर घालतलो. हां मोगाचे न्हू. आमचें चिंता अशें आसूं न्हू सगळीं केवल क्रिस्तांव मात्र देवाचे भक्त. आमकां असं चिंता पासून जगी जुदेव म्हळ्यार मात्र देवाचे, देवाच्या मोगाचे. इज्रायल म्हणली पर्ज आसा ते मात्र देवाक मोगाचे. कालच्या दिसा देवान म्हाका एक बरो अवकाश दिलो. हांव बसार पॉयंट करता आसतना म्हज्या बकलेक एकलो बसनासलो. पूण हांव म्हजें कोण काण घेवन दैवी कक्षो तेर्स म्हळो. पूण हो व्यक्ती म्हाका पळोवन आसा. म्हाका भोगलें हो खंडी जावन क्रिस्तांव न्हय. आनी म्हज्या कमट्यान कुरिसी आसलो. देखून उपरांत ताणें म्हाका विचारलें तूं एक क्रिस्तांव गी. हांवें म्हणलें वय हांव क्रिस्तांव. हांवें म्हणलें हांव एक पदऱ्याप. हा वही वही हांवें तुका पळयलां दैवी कलो रेत्र मंदिरान. हांव हें आयलां. आनी उपरांत हांवें ताका विचारलें नांव कितें. तो म्हणालो म्हजें नांव गणेश पॉल म्हणालो. म्हाका अजाप जालें तो क्रिस्तांव हय गी न्ही गी म्हणून. आनी उपरांत ताणेंच म्हळें हांव क्रिस्तांव न्हय पूण हांव थंय एका रेतेरेक आयलां. हांव पवित्र पुस्तक वाचतां. हांव येदो सात पावटी वाचलां. सदांय हांव वाचतां. हांव दिमयेर पडून हात वयर करून देवा कडेन मागतां. देवाचो अनुभव म्हाका जाता. हांवें हेरांक ही सुवार्ता परगट केल्या आनी जायते जाणांक हांवें क्रिस्तांव क्रिस्ता लागीं क्रिस्ता लागीं देवा लागीं तांकां हाडलां. सताची नितीची प्रामाणीक जिणी जिवंक हांवें तांकां प्रेरण दिलां. म्हाका जेजूचो वर्त अनुभव जाला. तक्षण मोगाच्यान म्हज्या काळजान तावन एक वगणां आयलीं. वर्त तुजो भावार्थ. क्रिस्तांव न्ही तो. वर्त तुजो भावार्थ. हाच्या दुसऱ्या वासपांत साम पावल मोगाच्यानो आमकां जागयता. रोमाघरां भरलें पत्र थंयसर इकराव्या वस्वरान तेराव्या वळीर तावन आमी वाचता. हांव थंयसर साम पावल आमकां जागयता. जुदेवांच्या अविधेयपणा वरवीं ते तांच्या भावार्थांत शेळेले. देखून तांणी देवान दिल्ली ती सोडवण स्विकार करून तयार नातले. देखून देवान जुदेव न्हय आसल्यांक विंचून काडलें. तर आज जर तर देवान विंचून काडलेले हांव आनी तूं जर तर अविधेय जाले जाल्यार देव परतून हेरांक विंचून काडतलो. देव न्याय नीत करून दिता. सर्वेस्वराचो भक्त जावन आसलो कोणी परकी जावन दी देव ताका पयस करिना. हें सत मोगाचें न्हू. आमकां केदाळ उगडापें जाय. साम पावल कितें सांगता आयका. आनी आतां जुदेव न्हय आसल्या तुमचे लागी हांव उलोवंक अपेक्षितां. जुदेव न्हय आसल्याचो धर्मदूत हांव. मोगाचेनो जुदेव न्हय आसल्या लागीं तो उलयता. पूण मोगाचेनो जुदेवांकी तो एक सत्राय तो सांगता. कित्याक आमचे थंय आसा जय एक कतारासो मोसोर. मोसोर म्हळ्यार तुमकां बघूंक बरो मोसोर बरो गी. साम पावल म्हणटा दैवीक मोसोर बरो, पवित्र मोसोर बरो. कसलो मोसोर? जर तर ताणें सोडवण जोडल्या तर हांवें सोडवण जोडिचय. जर तर तो क्रिस्तांव वळखता जाल्यार हांवें क्रिस्तांव वळखाचय. जर तर तो पवित्र जालो भगवंत जालो सतानी तीन जियेता हांवें सतानी तीन जियेचय. ताळे भेटोवन देवा गर्ग आनी होकलाब दिया. हालेलुया. हो मोसोर बरो. तो ग्रेस जालो हांवें ग्रेस जायचय. ताणें तसलें लिफ्टी केलां हांवें लिफ्टी केली. ताणें तसलीं उस्तरां घालां हांवें असलीं उस्तरां घाली. ताणें तें कारखाणी लावं हांवें तसलें कारखाणी. हो मसोर बरो न्ही. बघा कसलो मसोर बरो?
दैवीक मसोर बरो हांवें सतांनी ती सजायची आज मोगाचे न्हू आमच्या मुखार सुरेश्वर देव दवरता एक वर्ती वर्ती एक देख कोणाची कानान गान स्त्रियेची देख सुरेश्वर देव आमच्या मुखार दवरता मातेवासो वांजेल 15 वसर 20 आनी 1 ओळ मोगाचे न्हू हें देवाचें उतर खेदाळें आमी वाचया कितले अपुर्बेचें देवाचें उतर हांगासर कितले अपुर्बेचें हें घडीत मॅथ्यू चॅप्टर 15:21 ऑनवर्ड्स उपरांत जेजू तांचो भायर सर तीर आनी सिदोनाच्या प्रांताक गेलो मोगाचे न्हू स्वामी जेजू थंयसो गेलो सकट म्हणा थंयसो गेलो खंयसो गेलो तो ताचे की पयलीं आमी वाचल्यार ही ओळ 20 आनी 1 थंयसर 19वी ओळ वाचल्यार आमकां समजता थंयसो म्हळ्यार खंयच थावन गेलो जू देवा मदलो तो गेलो आनी खंय गेलो तीर आनी सिदोन गांवाक इंग्लिशान टायर अँड सिडॉन म्हळ्यार कानान गांव जोशुआच्या काळार इज्रायल परसा म्हणजे जेजूच्या की लगभग 1000 या 2000 वर्सां पयलें इजिप्तांत आसले जुदेव परसा कानान गांवाक देवान बसयल्या त्या गांवाक प्रवेश करता आसतना थंयसर हे कानानचो लोक विशेश जावन टायर अँड सिडॉन तीर आनी सिदॉन गांवचो लोक जुदेव लोकांक एक तरान अडकळ जावंक पावलो 2 तरान अडकळ एक कानान गांवचो लोक आपणा लागीं व्हडले व्हडले तलवारी घेवन भाले घेवन तीर आनी दोणू घेवन जुदेव लोकां लागीं झुजाक लावले आतां तांच्या सैनिकां लागीं आनी झुजाजय त्या झुजान तरी तांकां जैत लाबलें आनी एक त्या लोकां मदें कितें आसलें पितीसपणां अंधविश्वास माटमंत्रां परतून परतून जुदेव लोकां मदले थोडे तांचे तावन प्रभावी जावन त्या लोकां सांगाता बस जाताले देखून जुदेव लोक चिंतलो हे लोक आमचे दुस्मान हे लोक आमचे वैरी तांकां गंडीत जावन सोडवण ना तांकां गंडीत जावन न्याय नीत देव कन दिना आतां स्वामी जेजू कितें म्हणटा जुदेवांक तुमी भायल्यान जुदेव भायल्यान तुमी इज्रायल परसा म्हणटात पूण तुमच्या काळजांत कितें आसा मातेवासो वांजेल 15:19 ओळ मॅथ्यू चॅप्टर 15:19 खोटी चिन्ना खून प्रद्वार हां खोटी चिंतना खून प्रद्वार व्यभिचार व्यभिचार सोरी सोरी पोटसाक्स पोटसाक्स सोवेशिराप ही सोर मनशांच्या काळजांतून भायर सरता जेजून इल्ले बरें कन सांगलें मनशांच्या काळजांतून म्हळें न्ही जावन तो सांगूंक आशितलो जुदेवान हांव तुमच्या काळजांतून भायर सरता क्रिस्तांवान हांव तुमच्या काळजांतून भायर सरता जे कोण तुमी म्हणटात देवाचो भक्त म्हणटात तुमच्या काळजांतून भायर सरता देखून तुमचे थावन हांव भायर सरता जुदेवांक जाप जालें स्वामी जेजू तांच्या मदें वेता गाय आनी तांच्या मदें गात वेता आसतना थंयसर कितें जाता कानान गान स्त्री मुखार येता कोण येता कानान गान स्त्री मुखार येता व्हरतो तिचो पवार्त व्हरतो तिचो पवार्त ती येवन कितें म्हणटा उपरांत 20 आनी 2 वळीर verse 22 धनिया दाविदाच्या पुता म्हजी काकूट कर धनिया दाविदाच्या पुता म्हजी काकूट कर म्हणा धनिया दाविदाच्या पुता म्हजी काकूट कर हो तिचो पवार्त ती जेसूक म्हणटा धनिया म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा म्हज्या सर्वेस्परा म्हज्या सोडवणदारा म्हज्या सालवदारा म्हजी काकूत कर ती सोबावर्त पळ्या आनी जो देवान सोबावर्त पळ्या ना वापरते जो देव ना वापरते इज्रायल इज्रायल म्हळ्या इज्रा म्हळ्या भुरगो येल म्हळ्या देव देवाचो भुरगो ना वापरते क्रिस्त हांव नांव क्रिस्त हांव जिणी दुसरी ही पळ्या एक परकी देवाचो भक्त जावन आसली एक परकी स्त्री जेजूक पात येता दावीदाचो पुतो सोडवण धारतो ताणें म्हज्या दुवेक गूण करी येत ताणें म्हज्या दुवेक बरें करी येत म्हज्या दुवेक कितें जालां मंदरसी म्हजी धूव जेवसार लागून भोव चड वळवळटा म्हज्या दुवेक कितें लागलां आज देंवसार लागता कोणाक देंवसार लागता की चबार जाणां म्हणटात फादर म्हज्या पुताक खंय तरी मागा फादर कांद जालें तो शिकाना फादर तो सोरप येता फादर तो बिडी वाडटा फादर तो कसो जायना म्हणटा फादर वाट वाटेन गेला फादर मागा फादर ताचे खातीर
हाँ म्हणजे मागा पण तू ये रे माका वेळ ना फादर म्हणजे गोवा की वेळ ना फादर गोवा की वेळ ना आवय की वेळ ना कोणाकी वेळ ना पण देव सर लागला सैतान लागला सुटकेची गरज आंतरिक बरी भलायकीची गरज देवाला घेऊनची गरज असा ही कानान स्त्री आपल्या दुवेच्या मोगान म्हज्या दुवेसो देवसा दवडायची ह्या दिसांनी म्हाका एक अजाप ही जाले म्हाका बेजार आई जाली आमच्या भारत देशांत एकलो MLA क्रिस्तांव तो उक्त्यान म्हणटा हांव मम्मा पुजा करतां हांव मुर्ती पुजा करतां हांव माट मारतां करतां तुम्ही कितें म्हाका आडयतात आमचे बरू वस्त असल्या संगतीनी नातले कितें आमचे बरू वस्त असल्या संगतीन नातले गी मोगाच्या नांव देवान आमकां काळोखाच्या अंधकाराच्या जिवितांतले उजवाडाच्या जिवितांत काडला उजवाडाच्या जिवितांतले परतून काळोखाच्या जिवितांत वचोंक न्हय कानान गा स्त्री अंधकाराच्या काळोखाच्या जिवितांतली सोमिया जेजूच्या उजवाडाच्या जिवितांत आयली आनी थंयसर जेजू लागीं परतूंक लागली आनी उपरांत तिचो तिचो भावार्थ तिका वर्तें प्रतिफळ दिवंक शकता देंवसार लागली तिची धूव बरी जाता तिच्या दुवेसो देंवसार धांवता तिचो तिच्या देंवसारांत तिका सुटका मेळटा तिचें सगळें घराणें बाचाव जाता ती तिच्या घराण्या सांगता सोमिया जेजूचो पाटलाव करूंक लागता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्यानो जेतून जेजू म्हणटा वर्तो बाये तुजो भावार्थ म्हणटा आसतना मोगाच्यानो म्हाका बघचें तुमचो भावार्थ भोव वर्तो बगिनी वर्तो न्ही तुमचो भावार्थ आज इतलो पावस आयलो कितलेशे जाण येवंक भियेले येवना तुमी भवार्थान पात्येणेन हांगासर येवन पावल्यात वयगिनी ताळये पेटोवन देवा गर्ग आनी होकळा बिया हालेलुया हो जाणना वर्तो तुजो भवार्थ वर्तो भवार्थ मोगाच्यान आमी पळयता आमच्या जिवितान अनुभव करता हांगासर रे तरी आयिल्ल्यान थंय आमी अनुभव करता म्हज्या भावा म्हज्या भयणी तुजो भवार्थ वर्तो जायसी म्हजो भवार्थ वर्तो जायसी त्या कानान गा स्त्रियेच्या त्या घडिता थावन तिच्या जिवितान जाल्ल्या त्या अजापा थावन मोगाच्यान आमी शिक्या कित्याक तिजो भावार्थ वरतो पयले संगत जावन आसा तिजो भावार्थ वरतो कित्याक ती जेजूचेर पात्येणी दवरता जेजूक गूण करची सकत आसा म्हणून ती पात्येता हे प्रयोगरां बरयलें पत्र इकरा बाबासर सवी बोल म्हणटा जो कोण देवाचेर भावार्थांनी पात्येणी दवरता तांणी कितें भावार्थांनी पात्येणी दवरी जय हिब्रूस चॅप्टर 11:6 तरी पूण भावार्थ विणे कोणाच्यानी देवाक मानवंक जायना कित्याक देवाक लागीं सरतल्यान देव आसा आनी आपणाक सोदतल्यान तो प्रतिफळ दिता म्हूण पात्ये जय सोमी जेजू देव जावन आसा म्हूण पात्ये जय आनी तो म्हज्या दुवेक त्या देंवसारा थावन सुटका दिवंक सोदता म्हणून ती पात्ये दुसरें तिचे थंय आसले एक अखंड भावार्थ स्वस्तीक असो भावार्थ थीर आसण्याचो भावार्थ जेजू लागीं येता आसतना जेजून जवाबच दिली ना प्रतिक्रिया दिली ना कांयच सांगलें ना उपरांत ती शिसां लागीं गेली तुमी तरी समियान जेजू केलें सांगा म्हणून तांच्या लागीं सांगलें जाल्यार जेजून कांयच प्रतिक्रिया दिली ना थोडीं जाणां म्हणटात हांवें त्या सांता लागीं मागलें ह्या सांता लागीं मागलें मोरियमाया लागीं मागलें लोज सायबिणे लागीं मागलें फातिमा सायबिणे लागीं मागलें पूण जाल्यार म्हाका देवान बरेंपण करूं ना देखून हांव भावार्थ सोडटां पूण मोगाच्यान हिणें भावार्थ सोडूं ना जेजून तिका म्हळें हांव चुकोन गेल्ल्या इज्रायल घराण्याच्या भुरग्यां खातीर मात्र आयला म्हणा जाल्यारय तिणें पाटी घेवन पळयलें ना उपरांत जेजून म्हणें भुरग्यांचो हुंडो काण कोणाक दिनांत सांगूं बरें लागना न्ही देखून कोणाक दिनांत जोरान सांगा आज एक दीस सांगा तितले एक हल्क केल्ल्या बरी उलयल्या रे मोगाचे न्हू ती पाटी सराना तिरासणेन जेजू लागीं ती परत दिता देखून तिचो भावार्थ वरतो आनी तिसरें जावन आसा तिचे थंय आसले खालतेपण आनी तिचे थंय आसले एक आराधनाचो स्वभाव ती दिंबियर पडटा आनी सोमया लागीं परत दिता धनिया दाविताच्या पुता म्हज्या दुयेची काकूत तूं जर तर दिंबियर पडताय सरकार देव आपल्या सिंहासनांत जावन उबो रावता जर तर तूं दिंबियर पडताय म्हज्या भावा भयणी ह्या सगळ्या संवसाराच्या खंयच्याय सत्य मुखार तुवें उबें रावयेत आनी चवथें जावन आसा ती स्विकार करता कित्याक जेजू म्हज्या लागीं उलयलो ना कित्याक जेजून म्हळें हांव सुकोन गेल्ल्या त्या इज्रायलाच्या भुरग्यां खातीर आयला म्हळें
कित्याक हांव इज्रायल खंडितीनी देवाचे भुरगें न्ही मात न्ही म्हज्या जिवितांत हांव एका भावार्थांत एका सुण्या बरी जिवन आसा भावार्थांत एक सुणें जावन जियेत सुणें खंय आसता घराच्या भायर आसता घरा भितर आसता कोणाच्या सुणें घराच्या भायर आसता थोड्यांचे आतां बरें सोबीत पेटे जावंक प्रो बेडरुमांत आनी दवरतात पूण सुणी घराच्या भायर आसता म्हणजे देवाच्या घराण्या थावन भायर जियेल्या ती माटमंत्रांनी पितीसपणांनी देंवसारां सांगतात ती जियेल्या आनी आतां म्हणटा आपल्या दुवेक देंवसार लागला देखून पयलें कोणाचो देंवसार असो जाय आपणाचो देंवसार असो जाय देखून सोम्या जाल्यार तुज्या मेजा वयले एक उंड्यास कुडको दी सोम्या म्हाका इल्ली तरी कुरपा दी सोम्या सोम्याले कितें मागलें तिसो देखून तिचो भावार्थ वर्त जावन आसा देखून म्हाका चनो आज दीन संदेश आमच्या काळजांत जगोवन दवरून आमी जियेव्या पयलो संदेश जावन आसा आमच्या जिवितांत जावन आसा म्हाका चनो भावार्था वरवीं आजापां विजमितां म्हातकार्यां जातात आमची पिडा गूण जाता गूण भावार्था वरवीं अखंड भावार्था वरवीं तिरासणाच्या भावार्था द्वारे सोसनेखायाच्या भावार्था द्वारे आमी देवाता सोर जोड घेवंक आमी सांगता दुसरो विशय जावन आसा सोम्या लागी संबंद दवर जावन आसा आमच्या मागण्याचो उद्देश संबंद ए रिलेशनशीप वीथ गॉड आनी हाका जायत्यो अडकळी आसात लोकांची अडकळ आसा जेजू लागी येत आसतना लोक आडायलो तिका उपरांत शिसांनी सयत तिका आडयलें उपरांत ती तिरासणेन मुखार गेली आनी जेजू लागी उलयली आनी जेजूक कितली पसंद जाली की ती जेजू म्हणालो तिका भये म्हणून मोगान आपयलें म्हज्या भावा म्हज्या भयणी तुज्या काळजांत जेजून तुका म्हज्या मोगाच्या बाळा म्हज्या भांगारा म्हज्या मोगा असो तूं तुजें तें हांव वर्तमान वालां असोलो ताळो आयकता बरी हांत तुजी पाती आनी विस्वास जाय ये देखून देवी कलोरेत्र मंदिराक एक मागण्याक ये परवां सप्टेंबराच्या 30 तारखेक नायट विजील आसा सगळीं रातीचें जागरण आसा ये सगळीं रात आमी सांगता मेळून आमी मागया जाखोबी पळ्या परन्या तेस्तामेंतांत ताका सकाळान एक फुडकिरो मोस्क करतलो दोगो दितालो म्हण आपयलें सगळीं रात देवा लागीं तो मागणें करता आनी सकाळ जाता आसतना देवान ताका म्हणलें तूं आनी मुखार इज्रायल म्हज्या मोगा आसो पुतू तसोलो ताळो म्हाका तुका आयका जाय आनी तिसरें जावन आसा तुमच्या भुरग्यांचो मोग करा तुमच्या कुटमादारांचो मोग करा हेरांचो मोग करा त्या आपल्या दुयेक देंवसार लागला तर ती जेजू लागीं येवन आपल्या दुयेसो देंवसार तावन सुटका दिवन त्या भुरग्यांक बरें करून शिकोन बरो फुडार आसा करून ती कारण जाली आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचे थंय आसले म्हाका जेन्ना हरी एक पितीसपणां जावं करो माट मंत्रां आनी खंयची संवसारी होय लब्दोण्यो आनी वायट सवयो आंतल्यो तांणी सुटका जोडच्या खातीर आमी म्हाका जेन्ना केवल तांक खरे तरी जडचे नाका थोडी जाणा फोन करूंक शकता फादर हांव म्हज्या घोवाक रे तरी जाडटा म्हज्या बैले रे तरी जाडटा म्हज्या भुरग्यां रे तरी जाडटा हांवें म्हणजे तूं ये रे तरी म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी तूं आनी हांव येवया आमच्या सगळ्या वाडागारा खातीर आमी मागया सगळ्या फिरगजीक आमी मागया सगळ्या दियेसीसी खातीर मागया सगळ्या मनशा कुळा खातीर मागया आमच्या भारत देशा खातीर आमी मागया सगळ्यांनी सोम्या जेजू थंय सुडका सोडवण जोडीशें जावं दी तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा तूं पळयतलय पळयतलोय जू हांव सोमांजेल इकरा बाबासर साडी साबी बोल दोळे दामून मोगाच्यान आमी नियाळ करया तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा तूं पळयतलय तूं पळयतलोय सोम्या जेजू कानान गा स्त्रिये बरी असलो वर्तो श्रेश्ठ अखंड भावार्थ म्हाका म्हज्या कुटुंबाच्या सान्या म्हज्या मोगाच्या आनी हांगासर रेतरेक आयल्या हर एकल्यान तूं फावो कर आमेन आमी उबे रावया आमचो अखंड भावार्थ आनी पती आनी त्री एक देवा थंय आतां आमी उसारया सत्मंता देवाक सर्वदे धरा बापा स्वर्ग आनी प्रतिमेच्या रचनारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जो पवित्रत्म्या वयर पिसवलो अगवार मरिये थावन जल्मालो पोंस प्लाता खाल ताणें क्रोस सोसले ताका कुरसार जोडलो तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो तो मेल्ल्या मदीन देवलो दुसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो जिवंत जालो सरकार सोडलो सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्या बसला थंय तो जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत्मंता पवित्रत्म्या कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पदकांचे बोक्साणे कुडीचे जिवनपण सस्नाचे जिवीत आमेन आतां आमी भावार्थान आनी पत्तिणीन सोर आमच्यो गरजो आनी त्या सवा सर्गींच्या देवा बापा मुखार आमी दवरया आनी सगळ्या संवसारांत न्याय आनी नीत स्थापन जावच्या खातीर आमी मागया मोगळा बापा पयसवेच्या मुखेल्यांनी
जेजूचेर अखंड भवर्त दवरुणो तांच्या गोवळेक मिसांव करुंगो तांकां आदार दी म्हूण मागता हांव जवाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक आमच्या युवजनांनी आनी भुरग्यांनी आपलें जिवीत जेजूच्या उतराचे रुपीत करुंगो तांकां जनवयेन बर म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक एवकरिस्तच्या मेजावरी एकठांय जाल्ल्या आमी सोमेस्तांनी आमच्या सेवेच्या करण्यांनी जेजू क्रिस्ता थंय आमचो भवार्थ उक्त्यान परगट करूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक एक घडी भर दोळ्यां भिना पिया आमच्या खासगी वैयक्तीक गरजां बसत आमी मागया थोडा मोगान आनी दायेळ्यान बरोवन मणिपूरच्या कश्टोंच्या लोकां खातीर मागया तशेंच हिमाचल प्रदेश आनी सगळ्या संवसारांत कश्टोंच्या लोकां बसत युक्रेनांत आफ्रिकांत विविध जाग्यार कश्टोंच्या लोकां बसत मागया भोमगळा सर्गींचे बापा न्याय नितीच्या ह्या आयताराच्या दिसा खरेंच ह्या संवसारांत न्याय आनी नीत आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्त थंय सोडवण तूं स्थापन कर आमा समेस्तांनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्त थंय भावार्थ पातिणी दवर ह्या संवसारांत जें कितें आमकां जाय तें सगळें जोण घेवशें कर आनी विशेश जावन आमच्या आत्म्याच्या सलवासांव जोण जोडूंक आमकां फावो कर हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन तुका देव कितें हांव जाव काणीक म्हजी हाता बोटां सोरो तुका हाडून येता हांव ओडो दाका सोरो तेणी तुज्या मोगाची भावा भयणीनो आमी भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान आमच्या सोर गरजा आनी त्या समा सवें आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवें सोर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या आनी अखे पवी सभेच्या आदाबाक सर्वस्पर मानून घेऊ प्रीतेच्या बापा आमचे हें बलिदान तूं मानून घे तांतून तुज्या आनी आमच्या मदें जिवासो आनी मोगासो संबंद वाडत वेता तुवें दिलां तें तुका भेटोवंक आमी तुकास भोगोवंक निर्मी क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सबे आसो आमची काळजाऊ भारुया आमी ती सर्वेस्पोरा थंय भोपारताव सर्वेस्पोरा आमच्या देवा धिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदेदारांनी सासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो पातका वरवीं तुजी भुरगीं तुजी इश्टकां सोडून पयस केल्लीं तरी तुज्या पुताच्या रक्ता वरवीं आनी पवित्र आत्म्याच्या पदवेन तुवें तांकां परतून तुज्या वेगेंत घेतली जसो तुज्या पुतांनी पवित्रात्म्या बराबर तूं बापा संपूर्ण येन एक तशेंच ती संपूर्ण येन एक जावच्या तुज्या पवित्र सभेंत तूं तांकां एकवटान हाडताय तुज्या जिनसवार कर्तृत्वांनी तुजी जाणवाय वाखणच्या तूं तांकां तुजी परजा जावंक आपयताय तांकां तूं क्रिस्ताची कूड आनी पवित्रात्म्याचें मंदीर करताय देखून देवदूतांच्या सोर उदळ बरां संगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 बारांचो सर्वेस परतू सर आनी संसार भरला तुजा वै बाबासर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय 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 जय
उत्सर्गी तुका जय सर्वेश पोराचे नावी ये ताता काच उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका बापा तू खरोस पवित्र तुंस सगळ्या अपवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागताव जाऊन दिती आमकां आमच्या समया जेजू ख्रिस्तची कूड आणि रगत आपले सुकुशेन कस्त मरण सुसंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून ताणें तो मोडलो तो आपल्या शिशांक दिलो आणि म्हणे हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची मुझ्या समिया मुझ्या देवा त्याच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी खरारचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या सोमया म्हज्या देवा भावार्थासो घोट परगटुया सोम्या जेजू आमी हो हुंडो खाता आनी हे काल सिंते पियेता तितले पावटी तू वैभवान ये सर आमी तुझे मरण पर गड़ता बापा जेजूच्या मरणास आनी जीवनपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत असो उणो आनी सोडणची काल सुका समर्पीत हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागतांव सोरेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे सोवडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पॉल आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय पुनर्जीवन पुनर्सो बरस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेसान तुजे पडझडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस संशीद आयकर मागता हांव हांव कुवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुसे ते सोपती भगवान दन दिता आनी सोर काणी तुका मनवल्या विशेश कर आमचो घडणार सारनोल जॉन्सन जुजे फ्रेनार्ड मेस एस विचे मार्थीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना न्याय आनी नीत सगळ्या संवसारार स्थापन जावं दी देवाचें राज स्थापन जावं दी म्हणून आमी भक्तीपणी मागोया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तारणेन पडोंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटा विघ्नान ते सदांच आमकां निवार आमच्या जिवितांत आमकां स्वस्थकाय दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे
भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पात्रांतल्यान सुटय आनी सोर आकांदांतले वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनात. समया जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतान शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळलें. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिस्त घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमच्या समया जेसू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो. हस्त्या तोंडान शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. वो आमचो समी जेजू क्रिस्त ताजे कोर्ताने मोडल्या ताजे रगताने वरयला ह्या ताज्या दैवीक जेवणाक आपोवणे मेळलेले आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचे म्हाका फवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. तुज्या मोगान बरो सोम्या काळजांत येताय तुकाच म्हाका दिपून जिणी नंदन करताय. स्वागत मोगाळ सोम्या काळजा ये मोण मागता माका तुका दिबू तुझे ते एक जाता. कणवळ्या बापा ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवी जेजूचे दिवे सांद्या कशे आमी वाडता संवसारांत असो उपकार घेवन सरकार ताची भागीदारां आमी जावच्याक तुजी कृपा आमकां फावो कर. हे आमी खलतेपणी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आयतारा सांजेर ऑगस्टच्या 20 तारखेर हप्त्याची 4 दिसांची विशेष बऱ्या भलायकेची आनी सुडके सोडवणीची रेतेर आराम जाता. तुमी येया कुटुंबाच्या हेरांकी आपण हाडा सांगाता मेळोन मोगाचे नो हांगासर आमचो भावार्थ वाडोवन घेवया आनी आमी क्रिस्ता थंय आध्यात्मीक रितीन वाडवळ जोडया. वसोन येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे बोट उपकार. पान 220 F8. क्रिस्ता संगीत चमकोया संसारा बरी खबर प्रगत्या सर्व लोकाक प्रीतीन शांतीन जियेव्या समाजा उतरान करणेन साक्ष दिव्या क्रिस्त राया. आमच्या कुटुंबात आमचे भोवती क्रिस्ताचे राज प्रगट्या. क्रिस्ताचे राज प्रगट्या. मोगन सेवे स्वता भिने जीवन आमचे जियेव्या. जीवन आमचे जियेव्या. अनवरांनी समस्यांनी सोम्याचे मात बरवस्या. सोम्याचे मात बरवस्या. क्रिस्ता संगीत चमकोया संसारा बरी खबर प्रगत्या सर्व लोका प्रीतीन शांतीन जियेव्या समाजा उतरान करणेन साक्ष दिव्या क्रिस्त राया. मोगाळ पुता सवे अंगवार मोरी आशीर्वाद दी आमका. बगे भोवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतलें
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन।